गोंयच्या भुरग्यां खातीर एक संस्कृत म्हटल्यार कितें स्कोप आसपाक शकता फ्युचरान, कारण आतां सगळेच फिल्डांनी स्कोप कमी जायत वयता आनी संस्कृत म्हणल्यार स्कोप वाडटा आमी. एक्चुअली कशें कितें आसा? ते जुने आसा म्हणून सगळेच बरे अशें म्हणूंक जायना, आणि जे नवे आसा ते सगळे वायट अशें आमी म्हणपाक जाय. पळोवपाक गेल्यार गोंयकारांनी तर संस्कृत अवश्य शिकपाक जाय, कित्याक आमकां एक बॅकग्रावंड संस्कृतीचो जितलो आसा पळय, आमकां कलेची जी आवड आसा, नाट्य संगीताची आवड आसा, अध्यात्माचो कोर रिजन कितें संस्कृत आमकां जाणून घेवपा खातीर? कितें कोर कितें गजाली कितें खबर आसपाक जाय? ही एक जी गजाल तुवें म्हटली पळय की आमी जेन्ना उलोवपाक वयता तेन्ना आमकां दिसता अरे कोणें कितें म्हणत, ते बारीक भुरग्याक तशें दिसना. तो जेन्ना कितें उलयता तेन्ना तेका अशें दिसना की अरे म्हाका म्हजें कितें चुकलें जाल्यार, तेका दिसना, पूण आमकां दिसता, वीच इज व्हेरी नॅचरल बिकॉज आमी व्हड जाल्ले आसता अशें. सो म्हाजो एक्सपिरियन्स कसो आसा, हांवूय जेन्ना शिकपाक लागलें तेन्ना हांव सादारणशें 11th आसलें, पूण हांव तेन्ना म्हाज्या भावा वांगडा उलयतालें, तो खूब ल्हान आसलो, तो म्हाका जज करिनासलो कितें चुकलें बीन जाल्यार. सो तुमी अशा कोणाक तरी धरा जो तुमकां जज करपाचो ना, चड करून भुरगीं न्ही तुमकां जज करिना. सो ते बरें पडटा, ती एक मेथड आसा. आनी एक म्हाका एक अशें स्टेप बाय स्टेप म्हणटात पळय, तूं बीकॉम कर, तुका सीए जावपा खातीर म्हळ्यार सीए जावपाक जाय तुका बीकॉम करपाक जाय आनी अशें करपाक जाय. संस्कृतान अशें कितें स्टेप्स आसा की आमी जेणे करून वयर वचपाक शकता? कारण प्रायमरीक आमी रावले जाल्यार आमकां मेहनत चड घेवपाक जाय, सॅलरी चड ना. हायस्कुलाकूय मेहनत डबल आसा, म्हणटा खरें 5,000ची जॉब, घरा येवन तुका बसपाकूच जाय बुकां घेवन, प्लस भुरग्यांचें आयकपाक जाय, सगळें करपाक जाय, आनी सॅलरी कमी. कॉलेजीक गेले जाल्यार मातसो खंय तरी रेस्ट पडटा नॉर्मली. जाल्यार आमी कशें प्रिपेर जावपाक शकता की बऱ्या लेवल अचीव करपा खातीर संस्कृतान? ओके, जर तुजे पयलीं स्कुलान संस्कृत आसा जाल्यार तुका नक्कीच मातशें इजी पडटलें, पूण तरी आसतना जशें हांवें म्हटलें की 11th सुद्दां जर तुवें संस्कृत घेतला ऑर डिरेक्टली तूं पावला, अशी खुबशीं भुरगीं म्हाज्या क्लासीन सुद्दां आसलीं, डायरेक्टली ती पावली न्ही बीएनूच तेंच्यांनी संस्कृत घेतलेलें, तशेंय करूं शकता. सो लायक एनी अदर लँग्वेज इन ह्युमॅनिटीज, संस्कृताचें तशेंच आसा, 3 वर्साचो ग्रॅज्युएशन कोर्स बीए, थोड्या युनिव्हर्सिटीन बीए ऑनर्स बीन आसता ते 4 वर्साचे आसता, ते करूं शकता. ते जाले की मागीर एमए जर हायर स्टडीजाक वचपाक सोदता जाल्यार ते 2 वर्साचे आसतले, आनी मागीर जर तूं टिचिंगानूच वचपाक सोदता, रिसर्च करपाक सोदता जाल्यार पीएचडी करूं येता. ती बीन एवरी युनिव्हर्सिटी हॅज इट्स ओन अशें ना जाल्यार हे बेजिकली रेग्युलर कोर्स जाले. समज कोणाक करस्पॉन्डन्स करपाक जाय जाल्यार, कारण आमी ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा तेन्ना कोण भुरगो चिंतना आपल्याक फुडें व्हडलो जावपाक जाय म्हणून. ऑपॉर्च्युनिटी चिंतता तेन्ना कोण 18 वर्सां किंवा 25 वर्सांचो तोच कोण तरी चिंततलो की आपल्या करियरा कडेन पळोवपाक जाय दृश्टीन म्हणून. तांकां लागून म्हटलें की एक करस्पॉन्डन्स करून पॉसिबल आसा ह्या गजाली सुद्दां? करस्पॉन्डन्स करून पॉसिबल आसा, पूण रेग्युलर क्लासीसान जितले तूं लक्ष दिता न्ही तितले करस्पॉन्डन्स जाता काय अशें म्हाका दिसता. पूण आतां मटेरियल्स खूबच अवेलेबल आसा, व्हिडिओज आनी हे ते, म्हटल्यार करूं येता. करस्पॉन्डन्सूय सेमूच, 3 वर्साचे बीए, एमए 2 वर्साचे, आनी मागीर पीएचडीचेय तशेंच. आनी एक जर स्कूल लेवलान शिकयता म्हणजे फक्त आमी शिकोवपाचें जर फिल्ड चिंत्ता न्ही हांगासर, जाल्यार बीएड करपाक जाय, ते आतां 2 वर्साचें केलां. एक्चुअली कोर रिजन कितें संस्कृत आमकां जाणून घेवपा खातीर? कितें कोर कितें गजाली कितें खबर आसपाक जाय? संस्कृत जाणून कित्याक घेवपाचें अशें म्हणटा, जशें आमी पयलीं स्टार्टिंगाक उलयली तशें विना संस्कृतम नैव संस्कृती अशें म्हटलां. संस्कृत ना जाल्यार संस्कृती खंय? एस्पेशली आमी गोंयचे जेन्ना उलयता न्ही आमचे, तेन्ना पळोवपाक गेल्यार गोंयकारांनी तर संस्कृत अवश्य शिकपाक जाय, कित्याक आमकां एक बॅकग्रावंड संस्कृतीचो जितलो आसा पळय, आमकां कलेची जी आवड आसा, नाट्य संगीताची आवड आसा, अध्यात्माचो आमकां जो बॅकग्रावंड आसा तितलो भायर दिसून येना आमच्या कोंकण एरियान, आनी तातूंतय आमच्या गोंयान चड आसा. सो आमकां संस्कृताक आमकां टच बेगीन जातलो अशें हांव म्हणटा, आमकां दूर अशें दिसचें ना तें. ते एक रिजन की म्हणजे एलॉबरेट करपाक गेले जाल्यार संस्कृत ही आमच्या देशाक पूर्ण जोडटा. आतां जेन्ना आमी आमचो एक भारत देश आमचो एक अशें म्हणटा तेन्ना कोणूय आमकां क्वेश्चन करूं शकता न्ही की कसो तुमचो एक देश?
एव्हरी स्टेट हॅज इट्स ओन लँग्वेजेस न्ही तुमचे पेहराव म्हणजे घालता कपडे ते खावपाची आवड निवड सगळे वेगळे आसा मागीर तुमी एक कशे जाल्यार तेजे आन्सर कितें जाल्यार आमचे टेक्स्ट ओल्ड टेक्स्ट जे मोर देन 4000 इयर्स एक्चुअली लोकमान्य टिळकान डेट केला की आमचे वेद जे असले ते साधारणचे 6000 इयर्साचे पयलीं ते आमचे कॉमन आसा न्ही तूं काश्मीरांतल्यान कन्याकुमारी मेरेन खंयय चल आमचो राम आनी कृष्ण हो एकूच आसा सगळ्यांचे एन्सेस्टर्स ते एकूच आसा सो संस्कृत भाशा जी आसा पळय ती आमकां सगळ्यांक आमची ती कल्चरल लँग्वेज आसा सिविलायझेशनल लँग्वेज आसा ती आमकां सगळ्यांक जोडटली फ्रॉम नॉर्थ टू साऊथ आनी ईस्ट टू वेस्ट म्हणून आमी ती शिकपाक जाय करियर म्हणून आसाच पूण तेज्याय परस आमच्या एक लायफान कितें तरी ध्येय म्हणून आसपाक जाय न्ही ते पळोवपाक गेले जाल्यार संस्कृत आमकां खूब मदत करूं शकता ही एक गजाल आनी एक ऍड करूं हांव करपाक सोदता की आमी पळोवपाक गेले जाल्यार आतां वेस्टर्न कंट्रीज जे आसा तांकां व्हॅल्यू एज्युकेशन हे सेपरेटली शिकोवपाचें पडटा तांकां हांगा सुद्दां खुबश्या हितून व्हॅल्यू एज्युकेशन हो वेगळो सब्जेक्ट तांकां दवरता पूण आमकां तशें पळोवपाक गेल्यार व्हॅल्यू एज्युकेशन इतलें इजिली अवेलेबल आसा नीती शतक जालें पंचतंत्र जालें इतलें आमकां नॉलेज रिजर्वयर आसा की तातूंतल्यान व्हॅल्यूज आमकां नक्कीच मेळटा आमचें रामायण महाभारतूय जालें जाल्यार तेज्या खातीर संस्कृत शिकपाक जाय सुसंस्कृत जावपाक संस्कृत शिकपाक जाय अशें हांव म्हणटलें हांगा टिचर आनी तुमकां जनरली एक प्रश्न म्हणटा जनरल भुरग्यांचो एक प्रश्न आसता जे आमी संस्कृत भुरग्यांना पळयता पळय जनरली एक दुसऱ्या सायडीच्यान जेन्ना की संस्कृत भुरगे मरे फक्त मरे आपले कल्चरूच सांबाळटा रे तांकां ट्रेडिशनलूच सगळे गजाली लागता रे ते मौज मस्तीन खंय येवचे ना कोणाच्या बर्थडेक वयचे ना ते फक्त कुर्ता सल्लेच घालतले रे ते फक्त वॅज जातले आनी कोण नॉन वॅज जाता वॅजा कडेन जातले रे कित्याक शिकता रे संस्कृत ते जनरल तुमकां सांगता जे उदाहरण सगळे कडेन नॉर्मली भुरग्यांच्या मदीं आसता हेंचेर कित्याक हेका लागून खंय तरी परिणाम जाता आसतलो भुरग्यांचेर न्ही संस्कृत शिकपा खातीर एक सायडीन ही हांव पयलींच न्यूली गजाल अशी आयकता की गोंयान अशेंय जाता कितें हांवें हें आयकूंक नासलें की लोक अशे आतांची भुरगीं अशीय जज करता की तूं कितें करता एक्चुअली इट इज नन ऑफ देअर बिझनेस तो कितें करता आपल्या लायफान ते पूण तेका लागून कितें आसा आमी संस्कृतज्ञ जे आसा पळय जे संस्कृत शिकता तेंच्यांनी मातशें आपल्याक अपडेट करपाची बीन गरज आसा अशें म्हाजेंय मत पर्सनल आतांच्या जमान्यान कितें चालू आसा बाबा कंप्युटर कसो चलता टेक्नॉलॉजी कितें कितें येयला तेजो वापर आमी संस्कृता खातीर कसो करूं शकता हें आमी चिंतपाची गरज आसा नाजाल्यार मागीर आमकां हो क्वेश्चन ऑलवेज येतलो की तुमी मरे तुमचे विचार मागासलेले ते आमी चेंज करून आमची सायड जी आसा पळय हांव अशें म्हणिना की आमचे व्हॅल्यूज आनी प्रिंसिपल सगळे सोडून दिवप पूण जे बरें आसा ते नक्की घेवप म्हाका एक याद येता महाकवी कालिदास असो संस्कृतान तो आपुणूच म्हणटा अशें पुराणमित्येव न साधु सर्वम न चापी काव्यम नवमित्यवद्यम म्हणजे कितें जाणा की पुराण ते जुने आसा म्हणून ते सगळेच बरे अशें आमी म्हणू शकना कालिदास स्वता म्हणटा महाकवी कालिदास संस्कृताचो पुराणमित्येव न साधु सर्वम ते जुने आसा म्हणून सगळेच बरे अशें म्हणूंक जायना आणि जे नवे आसा ते सगळे वायट अशें आमी म्हणपाक जायना रादर दोगांचो मेळ करून आमी एक कोलॅबोरेशनान फुडें वचपाक जाय अशें तेणी इतले वर्सां फाटीं म्हटलेलें ते सारकें आतां लागता तिचे आतां तुमकां संस्कृत शिकपाक सपोर्ट गावलो फॅमिलीचो किंवा सपोर्ट गावलो थोड्यांक शिकपाक जाय पूण सपोर्ट गावना त्या भुरग्यांनी कितें करचो खूब जाणांक इच्छा आसा शिकपाची पूण हांव सपोर्ट करपाक कोण ना रे सपोर्ट गावना रे सगळ्यात कडेन कितें कितें चालू आसा लोकल टर्म्सान तुमकां सगळें सांगता जे हांव हय हे तो आतां म्हाका दिसता की लोकलायट्साचे प्रश्न म्हाज्या फुड्यान घेवन येता हांगासर तशें जर आसा खरीच गजाल आयच्या आतांचो जमानो आमी पळयलो जाल्यार शिक्षणाक एस्पेशली इन गोवा कोण तसो म्हणजे सपोर्ट दिना अशें खंय जायना बट तरी आसतना जर आसा अशें आमकां दिसता जाल्यार त्या भुरग्यांक मातशें स्ट्रॉंग रावन फुडें वचपाक जाय आनी तांकां कितें जर मदत जाय जाल्यार खुबशे अशे लोक आसा तेंच्या वळखींतल्यान ते हेल्प घेवं शकता म्हाकाय कॉन्टेक्ट करूं शकता हांव एवर रेडी आसा कितें हेल्प जाय जाल्यार तेज्या बाबतींत अशी 3 रिजनां सांगा जेणे करून आमी संस्कृत शिकपाक जाय प्रत्येकान शिकपाक जाय तो फिल्डांतलो आसो किंवा नासो ते ऑलरेडी हांवें आतां म्हटलें न्ही की एक म्हणजे आमची ती संस्कृती ही कळपाक की एक्चुअली कितें आसा आमच्या कल्चरान ते कळपाक दुसरें अशें की
आमच्यो भाशा भारतीय भाशा खंयची आसूं गोव्यातले आमी चितले जाल्यार मराठी कोंकणी ही आमची आनी समृद्ध जावपाक जाय जाल्यार आमी संस्कृत शिकपाक जाय कित्याक ती तेजी आवय आसा ह्या दोन्ही भाशांची. सो ही आमचे डेली आमी जी उलयता न्ही आतां आमी हांव आतां उलयतना सुद्दां कितले इंग्लीश शब्द घालून उलयता पूण एक प्युअर फॉर्मान बरी कोंकणी हांव बरी अस्खलीत उलयतले जाल्यार म्हाका संस्कृताचो सपोर्ट जर आसत जाल्यार खूब बरें जातलें. ते सोडून करियर म्हणून सुद्दां संस्कृत नक्कीच एक म्हाका एक गजाल अशी हे दिसता की खंयचेय फील्ड तुवें चूज केल्ले आसूनी ओके सायन्स रिलेटेडय आसूनी आर्ट्स रिलेटेडय आसूनी तेका एक संस्कृताचो जर तुका जोड मेळ्ळी न्ही तर आनी शायन जावन वतले. फॉर एग्जाम्पल आतां तुजो रिसर्च आसा लेट्स से केमिस्ट्रीन आसा कसलोय रिसर्च तेका रसायनशास्त्राचे आमच्या हेणी कितें सांगलेले ते जर तेणी पळयले आनी आपलो रिसर्च फुडें व्हेलो आनी बरें जातलें. मेडिकल फिल्डान आसा आयुर्वेदान कितें सांगलें आसा ते पळयलें जाल्यार खूब बरें जातलें. आनी एक रिजन अशें की आयज योगा जो आसा पळय ते खरें म्हणजे संस्कृताचें फील्ड पूण इतले ते मॉनिटरी करून दवरले आसा कॅपिटलायझेशन जाल्लें आसा तेजें की भायले लोक येवन आमकां शिकोवपाक लागला योगा. हें एक आनी तिसरें और चवथें रिजन जावं शकता की तेका लागून आमी संस्कृत शिकपाक जाय नाजाल्यार आतां योगा विल बी लिमिटेड ओन्ली टू आसनास. अष्टांग योगा खंय प्लीज वतलो आमकां एक्सप्लेन करा एक्चुअली कितें टॉपिक आसा योगा कित्याक संस्कृताचो आसलो तो कित्याक वेस्टर्न जाता. योगा एक अशी असो एक सब्जेक्ट आसा जो लोक आतां तातूंतल्यान खूब फक्त मनी ओरिएंटेड जाल्ले आसा. तांकां अशें दिसता की योगा म्हणजे फक्त आसना पूण तशें ना. एक्चुअली पतंजली जो आसलो योगशास्त्राचो एक्चुअली ते योगा न्ही योग तो शब्द जो की आतां वेस्टर्नर्सांनी चड करून आमी सगळ्यांनी बी योगा केल्लो आसा. तो पतंजलीन कितें बरयल्लें आसलें पळय ते अष्टांग योग म्हणून पुस्तक 8 लिम्स अष्टांग अष्ट अंग आसा तितून ध्यान धारणा समाधी हे सगळे खंय गेले मागीर ते करिना वेस्टर्नर्स. तांकां कितें जाय फक्त फिजिकल फिटनेस जाय भायल्लो पूण आसन जे आसा पळय तो एक पार्ट ऑफ इट तेच म्हणजे फक्त योगा न्ही. मागीर तुज्या आत्माची जी प्रगती आसा मनाची प्रगती आसा ती कशी सादतलो तूं जर तूं बाकीचे अष्टांग योगातले लिम्स जर घेवंक ना जाल्यार. म्हणून संस्कृत शिकपाक जाय. पण आतां तुमी योगाचे म्हटल्यार सांगता आतां कितलेशेच योगाचे इन्स्ट्रक्टर आसतले गोंयचे तेंच्यांनी एक्सप्लेन करपाक जाय न्ही सब्जेक्ट प्रत्येकाक शिकयता तेन्ना. हय तेच हांव म्हणटा की लोकांनी आमी सगळ्यांनी फुडें येवन न्ही एकत्र काम करपाक जाय जाल्यारूच कितें तरी जातलें. जशें की आतां योगा इन्स्ट्रक्टर्स गोंयानूच न्ही भारतभरान आसा भायरूय वचून शिकयता तेंच्यांनी संस्कृतज्ञ वांगडा एक कोलॅबोरेशन करपाक जाय. आयुर्वेदाचे गोंयान इतलें महत्व आसा पूण कितें जालें हळू हळू आयुर्वेद संस्कृतांतल्यान सगळे आमचे ग्रंथ आयुर्वेदाचे संस्कृतान पूण भुरगीं म्हणटा आमकां संस्कृत कळना. मागीर तूं जेन्ना ट्रान्सलेशन करून वाचता पळय कितें जाता चडशें इंग्लीश भाशेंतल्यान जर तूं ट्रान्सलेशन वाचता जाल्यार मेन कितें सांगलेलें आसा पळय ताजो एसेन्स तितलो येना. तरी हांव म्हणटा ओके की भारतीय भाशा खंयचीय घे तूं परत परत हांव रिपीट करता की मराठी कोंकणी हिंदी भाशेन सुद्दां जर ट्रान्सलेशन वाचता न्ही जाल्यार चड कितें प्रॉब्लेम जायना बिकॉज ती संस्कृतूच आसा थंय जिवंत त्या भाशान. पूण इंग्लिशान ऑर एनी अदर फॉरेन लँग्वेजान पळोवपाक गेलो जाल्यार तो एसेन्स येवपाचो ना. कशें हांव म्हणटा की आतां थोडे जे शब्द आसा पळय ते फक्त ह्या कल्चरानूच आसा. आतां प्रसाद तीर्थ आरती हे शब्द आमी कशे ट्रान्सलेट करतले इंग्लिशान ते ह्या सिविलायझेशनानूच आसा न्ही. सो तशेंच आसा तूं जेन्ना ट्रान्सलेशन वाचता न्ही चड करून जस्ट फॉलो द इंडियन लँग्वेजीस ट्रान्सलेशन अशें हांव म्हणटा. तेच जेनझी आतां पळोवपाक गेल्यार आतां जनरेशनाची भुरगीं तांकां मराठी कोंकणीच तितले येना सारके बरोवपाकूय रस्वदिर्घाचे खूब आमकां ते नाका अशें दिसता. सादो शब्द हांवें खंय तरी वाचलो ते दीस अशें वयतना म्हजें लक्ष वयता. स्वच्छता हो शब्द आसा खूब सिंपल आमी मराठी मिडियमान शिकलेली पयली 4th स्टँडर्डा मेरेन आमकां कांयच ना न्ही शब्द स्वच्छता शब्द सारको बरयना. सो कित्याक अशें जाता अशें म्हाका एक दिसता की
भुरग्यांक कित्याक एवर्जन आसा आमच्या लँग्वेजी कडल्यान ऑर आमच्या कल्चरा कडल्यान, मे बी एक रिजन आसूं शकता की तांकां दिसता की हेतूंतल्यान आमकां कितें मॉनिटरी बेनिफीट ना. पूण अशें जावन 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 फुडें कितें जातलें, भाशा लुप्त जातल्यो न्ही. आमचें कल्चर सिविलायझेशन एकूच तर आमचो देश आसा हो अशें. ही हें कन्वर्सेशन खंय तरी वेगळी कडेन वतलें. परत तुमकां हेजे कडेन येता, ग्रंथ जे आहात पळय संस्कृतांतले खंयचे ग्रंथ आसूं ते कित्याक इम्पॉर्टंट आसा आमच्या लायफान? ग्रंथ अशें जेन्ना म्हणटा तेन्ना संस्कृताची ग्रंथ संपदा ही खूपच आमी 6000 वर्सां म्हटली की ग्रंथ वेदांतल्यान स्टार्ट जावन आतां मेरेन ह्या 21st सेंचुरी मेरेन बरयल्ले साहित्य हें चालूच आसा संस्कृतान. तेजो कितें इम्पॉर्टन्स अशें जर तुवें विचारलें जाल्यार एकूच ग्रंथ आमी घेवया आतां, सगळे आमी कितें हांगा टच करूंक शकना. सो भगवद्गीता आमी जर ग्रंथ पळयलो जाल्यार एक अशें सगळ्या समाजान हें आसा, चड करून यंगस्टरान अशें हें आसा, एक मिसकन्सेप्शन परत हांव म्हणटा की भगवद्गीता हो ग्रंथ दवरपाचो खंय तर आमच्या देवघरान दवरपाचो, तेजी पुजा करपाची, फुलां घालपाची केन्नाय एक फावट, आनी तुजें जेन्ना सगळें लायफ जगून जालो, तूं भुरगीं जालीं हें जालें मागीर रिटायर जालो की मागीर हांव ओपन करून पळयतलो कितें आसा तें भगवद्गीता. ना जाल्यार भगवद्गीताचो रोल एकीच कडेन येता पिक्चरांनी, गीता पे हात रख के कहूंगा जो कहूंगा सच कहूंगा, तितलेंच. पूण तशें ना. हें हांव सांगपाक सोदतां की एकूच भगवद्गीता ग्रंथ पळया तुमी, तो केन्ना वाचपाक जाय आमी जेन्ना आमच्या लायफाची सुरवात आतां जावपाची आसा, आमी फुडें वचपाची आसा, अख्खी लायफ फुडें पडल्या आमच्या, तेन्ना हो ग्रंथ वाचपाक जाय. कित्याक? कारण तातून स्पिरिच्युअल नॉलेज आसाच, ते ना अशें हांव म्हणीत ना, ते आसाच. पूण लायफ कशें जगप, आपल्या लायफान जे प्रॉब्लेम्स येता, आमी तांकां प्रॉब्लेम्स म्हणटा कित्याक आमकां ते डिफिकल्ट दिसता म्हणून आमी त्या सिच्युएशनाक प्रॉब्लेम म्हणटा. पूण ते कशें फेस करप हें त्या ग्रंथान सांगलेलें आसा. मागीर ते जर तूं जाणटो जाल्यार वाचपाक लागलो तेजो कितें फायदो आसा न्ही अशें. सो ते ग्रंथाचें महत्व आमच्या जिवनान. एक भुरग्यांच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यून पळयत जाता, तुमी कितले ग्रंथ वाचलेले आसात? अरे बाप, तुम्ही आमकां सांगताच खरें, पण तुमी कितले वाचलेले आसा? आमकां हेतून म्हणजे हांव आवड म्हणून वाचता. BA आनी MA आमकां जे ग्रंथ आसले ते नक्कीच हांवें वाचले. आमकां वेदांताचो वेदांत सार म्हणून एक आसलो, शाकुंतल, अभिज्ञान शाकुंतल. जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार संस्कृत लिटरेचराचे न्ही इतले हे आसा न्ही, म्हणजे तुका जर लिटरेचरान आवड आसा जाल्यार कालिदासूच एक घे, फक्त एकूच भास घे, एकूच भवभूती घे, एकूच बाण घे, हे सगळे हांवें सांगले ते कवीची नांवां, तेंचे इतले लिटरेचर आसा की वाचून सोंपपाचें ना. आयज भुरग्यांक पळोवपाक गेले जाल्यार तांकां दिसता लिटरेचर म्हटलें की एक शेक्सपियर तांकां खबर आसता, ना जाल्यार आतां वचून तें ना. वाचन संस्कृती इतली हे जाल्ली आसा न्ही आमची की चड करून कितें वाचतात ते पळोवपाक गेले जाल्यार नोटीस कर तूं कितेंच वाचना. सो हें हांवें वाचलें. आयकून सुद्दां भुरगे शिकतात न्ही आजकाल, ऑडिओ किंवा पॉडकास्ट आसतले किंवा हय, तेच हांव म्हणटा. सो न्यू टेक्नॉलॉजी येता ती नक्कीच आमी घेवपाकूच जाय. कोणाक वाचनाची आवड ना, यू कॅन गो थ्रू द पॉडकास्ट ऑल्सो. सो हे ग्रंथ हांवें वाचलेले आनी म्हाजे व्याकरणाचें स्पेशलायझेशन आसलें सो हांवें ते वाचलेले. आतां म्हाका एपिक्सान मातसो इंट्रस्ट येयला सो हांव रामायण वाचता. रामायण हांवें वाचलें एक्चुअली, महाभारत हळू करून वाचपाक सोदता. अशें आसा. आनी थोडे जे केन्ना अशें कितें रेफर करचें पडटा तें हांव वाचतां. भगवद्गीताय हांवें एक शृंगेरीन हांव शिकलां न्ही, थंय एक हें आसा, आदी शंकराचार्य आमचो धर्मगुरू आमी म्हणटा तेका हिंदूचो न्ही, तेजे लिनेजान आतां जो थंय गुरू आसा पळय तो एक कॉम्पिटिशन म्हण जाल्यार कितें अशें एक योजना कशी तेणी केल्ली आसा थंय, आयोजीत करता तो की फूल भगवद्गीता जर तुजे कंठपाठ आसा न्ही जाल्यार तो एक एंडोमेंट प्रायज कशें दिता आनी आशिर्वचन दिता. सो तेन्ना हांवें थंय BA करतना हांवें तें कंप्लीट केल्लें. म्हाजें कितें व्हडलें न्ही एक्चुअली, अशे खुबशे लोक येता फूल भारतभरांतल्यान थंय येता, बारीक भुरगीं येता, व्हडले लोक येता, ते फूल भगवद्गीता पाठ करून तेंच्या फुडें म्हणटा. सो लोक अशें करता, ग्रंथ रेफर करतात. टिचर म्हाका एक सांगता, खुबशे मेन मुद्द्याचेर उलोवन जाल्लेच आसा. सो एक म्हाका एक शेवटी तुमकां विचारपाक जाय की स्पेशली आमी गोंयान पॉडकास्ट करता कोंकणीन जाता, सो गोंयच्या भुरग्यां खातीर एक संस्कृत म्हटल्यार कितें स्कोप आसपाक शकता फ्युचरान? कारण आतां सगळेच फिल्डांनी
स्कोप कमी जायत वयता आनी संस्कृत म्हणटा स्कोप वाडटा आमी. एक्चुअली कशें कितें आसा? एट द एंड ऑफ तुमी कितें सांगपाक शकता गोंयच्या भुरग्यांक? म्हाका एक्चुअली खूब आनंद जाता हांगा कोंकणीन उलोवपाक, म्हाज्या गोंयच्या लँग्वेजीन हांगासर संस्कृत बद्दल उलोवपाक. कित्याक हांवें केन्नाच चिंतूंक नासलें जेन्ना हांवें संस्कृत घेतलेलें न्ही. हांव फुडें वचत रावलें, फुडें कितें जातलें हांवें एक्चुअली चिंतूंकूच नासलें की हांव परत हांगा पावन अशें उलयतलें हांगा बसून कोंकणीन. सो अशें आसा की आतां गोवा युनिवर्सिटी जी आमची आसा न्ही, थंय संस्कृत विशय नवीन सुरू जाल्लो आसा. पोस्ट ग्रॅज्युएशन दॅट इज MA इन संस्कृत स्टडीज असो सब्जेक्ट सुरू जाल्लो आसा. थंय आमी एडमिशन घेवंक शकता आतां. न्यू एकाडेमीक इयरान स्टार्ट जातलो. ते सोडून 2 सर्टिफिकेट कोर्सेस युनिवर्सिटीचे आसा म्हणजे संस्कृत रिलेटेड. एक नाट्यशास्त्राचे रिलेटेड. हांगा नाट्याची म्हणजे नाटक कलेची परंपरा खूब व्हडली आसा न्ही गोंयान. तुमकां जर तेजे आनी हेजे कंपेरेटिव्ह स्टडीज करपाक जाय की आमच्या नाट्यशास्त्रान कितें सांगलां, हँड्स ऑन एक्सपिरियन्स तुमकां घेवपाक जाय जाल्यार नाट्यशास्त्रा रिलेटेड सर्टिफिकेट कोर्स तुमी करूं शकता. ते सोडून म्हाका जर पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाचें ना, एक बारीकसो कोर्स जाय म्हाका जाल्यार 6 म्हयन्याचो सर्टिफिकेट कोर्स इन संस्कृत स्टडीज असो एक आसा, तोय आमी करूं शकता. मागीर हे करून कितें करप जाल्यार जशें हांवें आतां सांगलें तशें ऑपॉर्च्युनिटीज खूब आसा. हांव आतां अशें म्हणूं शकना की हांगाच आसा तुका ऑपॉर्च्युनिटी अशें हांव सांगूं शकना. पूण फक्त आमी एक मराठीन म्हणटा न्ही की चाकोरी बाहेरचा विचार करायला पाहिजे. असो आमी जर विचार केलो की खंयूय मेळ्ळी न्ही ऑपॉर्च्युनिटी हांव थंय वतलो. एस्पेशली जेन्ना हांव यंग आसता तेन्ना खंय वचपाक रेडी आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. सो हळू करून आपल्याकूच मार्ग मेळटा. सो मॅन्युस्क्रिप्टोलॉजी आसा, NLP आसा, एक क्युरेटर म्हणून पोझिशन्स आसता, टिचींग फिल्डान आसा. ते सोडलेल्या आतां सिनेमॅटोग्राफी आसा पळय. म्हाका बेश्टें आतां याद जाली म्हूण सांगता की जॅपनीज बी अशे लँग्वेजीस आसा. हाल्लीची भुरगीं खूब पळयतात ते. एनिमे पळयता जॅपनीज. ते पळोवन ती लँग्वेज शिकता. जर्मनच्या रिलेटेडूच तशें सिरीज पळोवन जर्मन शिकता. तशी आतांचे यंगस्टर्स विचार कित्याक करिना की आमी संस्कृतान एक कितें तरी एनिमे तयार करतले. आमचे हेजे रिलेटेड आमचे कॅरेक्टर्स घेवया मायथॉलॉजीचे आनी करुया एक तयार. मॅडम हांगार एक म्हाका जस्ट गाडयेला डिस्टर्ब करता आमकां तेंचे सिरिजा बद्दल म्हटलें पण आतां खुबशे भुरगेच फनी रील्स पळयतात. ताका असो एक कॉन्सेप्ट येयलो की आतां जर आमी फनी व्हिडिओजूच धर संस्कृतान करपाक लागले आनी ट्रान्सलेशन कोंकणीन केलें समजा त्या व्हिडिओनूच जाल्यार एक उमेदीन डिफरंट वेन शिकपाक शकता. नक्कीच करूं शकता. कित्याक आमी मेथड्स यूज करुया नाका? नक्कीच करुया. जे भुरग्यांक लागीं हाडटले संस्कृता कडेन हे सगळें करपाक जाय. आनी एक तुमकां एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता. खुबश्या भुरग्यांनी आपल्या भाशेन ग्रंथ शिकपाक जाय आसता. इवन दो म्हाका वाचपाक खऱ्यानी म्हणटा आवडनात. बट जर म्हाका कोण आपल्या भाशेन सांगपी आसा जर रामायणाचे ग्रंथ आसतले, महाभारत, भगवद्गीता काय जर म्हाका फुडें ग्रंथ करपाक गावले, तुमच्या वांगडा जर करपाक गावले आनी फुडें पॉडकास्टान जर जाल्यार अवश्य नक्की म्हाकाय आनंद जातलो. येस तुमचे खूब खूब आभारी आसा. तुमी ह्या पॉडकास्टान खुबशे इन्फॉर्मेशन आमकां प्रोवायड केली. संस्कृता बद्दल जी आमकां मिसअंडरस्टँडींग आसली कितें मेन म्हणजे कितें स्कोप आसा फ्युचरान तुमी जाणून दिलो त्या बद्दल खूब खूब धन्यवाद. धन्यवाद. म्हाका ही संधी दिल्या बद्दल परत हांव तुजे आभार मानता. धन्यवाद.